रामबाब रुदोल्फ, थँक्यू व्हेरी मच तुम्ही येयले म्हणून. सर, लोकसभाचे कशें चल्लेलें आसा हिंगा सांताक्रूज मतदारसंघान? पळय, आमचे सायडीच्यान तुका हे सायडीच्यान आतां कितें जालां, लोकांनी न्हू मेन आतां डेव्हलपमेंट चिंता. आतां मेन लोक पळयता देशाचे, आमच्या इंडियेचे. आतां इंडियेक आतां आमचे कितले फास्ट डेव्हलपमेंट चालू आहा, बऱ्यांतली बरी कामां चालू आहा. ऑलमोस्ट 55,000 किलोमिटर आमचे आख्खे इंडियेक हायवे चालू जाल्ले, ब्रीज हायवे वा धरून सगळे. प्लस तशेंच एक व्हडले 2 आतां टनल बांदपाक केल्या तेणी काश्मीराक सावन आमच्या हिंगा लदाख, आमच्या कारगील. आनी हे टनल इतल्या बऱ्याक पडटले. तुमी जाणा फाटल्या दिसांनी गॅराच्या टायमार कारगिलाचे गॅर जाले तेन्ना खुबशे सोल्जर आमचे मेलेले, कित्याक तांकां ते दोंगरार चडचे पडटाले आनी वयर सावन तांकां आमच्या सोल्जरांक मारी. हें बऱ्यांतलें बरें काम हे केलेलें आहा. कितलेच आमच्या प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन बऱ्यांतली बरी कामां घेतलेली आमची इकॉनॉमी वाडोवपाक. आमची इकॉनॉमी सद्याक आतां ताणें फिफ्थाचेर पावयलेल्या 5 नंबराचेर, आनी तो आतां अशीच 3rd नंबराचेर पावयता म्हण ताणें एश्युरन्स दिलेल्या. आनी 100% तो करतलो. कित्याक आतां दुसरें म्हणल्यार बऱ्यांतलें बरें म्हणल्यार आमची इंडिया भायर सावन ऑलमोस्ट मोर दॅन 1 लाख crores हाडटाली. पेट्रोल, ऑयल भायर सावन आमी इम्पोर्ट करताली. आतां ह्या फुडें आमकां करूंक पडचें ना. पडून एक 10,000 पडत. आतां कितें केलां आमच्या नरेंद्र मोदीजीन ग्रीन हायड्रोजन म्हणून तेणें हिंगासरूच प्रोड्यूस करपाक केलां इंडियेक. प्लस आमी एक 10 कंट्रींक भायल्या एक्सपोर्ट करतले. आनी तशेंच आमचे गाडयेक आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटले. आमचे थिंगा सावन पणजे वयतलो जाल्यार तुका 5 रुपयान गाडयेन पावतलो. तूं मोटरसायकलीन वयतलो EVच्या जाल्यार 1 रुपया 1.5 रुपयान पावलो. गमल्यान अशें करून आमची इकॉनॉमी वाडटली. तशेंच फ्री सोलर दिवपाक केल्या घरांनी. आमचे गरीब लोक आहा तांकां एफोर्ड जायना. हे बऱ्यांतले बऱ्यो वस्तू. तशेंच गोंयान गोंयचे उदरगत म्हणल्यार आमचे रस्ते. आतां पळयल्यार तुमी ब्रीज हे केन्ना जावपाचेच नासले. हे काँग्रेस तर आहले जाल्यार आमी तशेंच उरपाची. कमले तशेंच तो ब्रीज आमचे पर्रीकारान तेन्ना बांदला पळय पणजे, आमचो पाटो ब्रीज आहलो. आमी आजून पासून ती आदल्याच ब्रिजार आसपाचे. तो एक ब्रीज केल्लो. आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन आतां कितलींच कामां करता आमचो ऑनरेबल CM. आनी ही कामां न्हू केन्नाच जावंक नासलेली. ही आमची कॉन्स्टिट्युन्सी खूब फाटीं गेलेली. बऱ्यांतली बरी व्हडली कामां, बारीक न्हू, ऑलमोस्ट एक 80 crores कामां आतां तिणी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आतां BJPन जॉयन जावन केलेली आहा. नाजाल्यार ही कामां म्हाका दिसता जावपाय नासली. जॉब तूं जाणा, जॉब म्हणजे एका लायफाचे भुरग्याक एक जॉब दिला तेज्या घरान एक तेंचे हे जाता, लायफ जाता ताका एक जॉब मेवलो जाल्यार. अशेंच आमच्या CMन म्हाका एक हे दिलेलो आहा, चॅरमॅनशीप आमच्या ह्युमन रिसोर्सीस. आनी तेजे हेतून आमी खुबशे लोकांक आमी हेल्प केलेलो आहा. तांकां एप्लाय करून तेंचे कशें बरें आहा तांकां आमी. तुजें डिसिजन सारकें आशिल्लें म्हणटा तूं काँग्रेसांच्यान BJPन येवपाचें? बरें म्हणल्यार पयलें म्हाका हांव मातसो फाटीं सरतालो. मात जेन्ना हांव जॉयन जालो न्हू हांवें चिंतलें हें आतां डिसिजन हांवें केलें तें 100% सारकें डिसिजन. आमच्या सपोर्टरान जे म्हाका सांगलां वच म्हणून हें बऱ्यांतलें बरें डिसिजन. कित्याक ते म्हाका सांगत आसताले बाबा पळय जी कामां जावची ना आमी मोर्चा काडूंक उरतले. आनी तेन्ना कितें जातालें काँग्रेसच्या टायमार आमी काँग्रेसीन आसतना आमीक 3-4 मोर्चा काडचे पडले. कित्याक आमी काँग्रेसीची काँग्रेस पार्टी PDA हाडली आमचेर. मागीर तेन्ना म्युनिसिपॅलिटीन घालपाक केले. आनी व्हडल्यान व्हडले म्हणजे आमचेर हिंगा ऑर्डिनन्स हाडले त्या टायमार. आनी हे ऑर्डिनन्स फकत कित्याक हायवेक लागता आनीक रेल्वेक. जेन्ना रेल्वे बांदता तेन्ना तर एक 100 घरां आहा जाल्यार ती डायरेक्ट मोडूंक जाता. नोटीस धाडून तांकां मोडूंक जाता. तांकां चान्स ना कोर्टान वचपाक, स्टे पाडपाक. तूं जाणा कायद्याचे तसले ऑर्डिनन्स आहा हायवेक आनी रेल्वेक. तसले ऑर्डिनन्स त्या टायमार हाडलेले गांव शिफ्ट करपाक. कोणाचे घराचे वयल्यार रस्तो रावंक शकताले. आनी आमचे तर आतां एक वाडो आहा, एक वाडो पासून ते काडून दुसरे कडेन लोकेट करूंक शकताले. हे जे व्हडले तेन्ना ऑर्डिनन्स हाडलेले. सो लोकसभाच्या इलेक्शनाच्या टायमार आतां जेन्ना तुमी लोकां कडेन भोंवता लोकांक हे सदमान गमलेलें आसा बाबा तूं कित्याक लागून गेला आनी तेतून राग बा कांय ना? ना आतां लोकांक गमन येयला. पयले मातशे लोक बेजार आसले. आनी कितें आहा न्हू पळय लोकांचें सारकें. थोडे लोक कितें म्हणटा आमचे, थोडे लोक कितें म्हणटा बाबा तूं कांय कामां करनाका, तूं तिकाच बसोन राव, आमकां तुजें कामां नाका, तुजें स्पॉन्सर नाका, तुजें आमकां कितेंच नाका, तूं आहा तिगांच बसोन राव. मात अशें जायना तें. तेंचे सारकें हांव ना म्हणना, कित्याक तेणीय आमकां वोट केल्या. मात तशेंच आमी बारीक लोकांक चिंतचें पडटा. गरीब लोक येता, आमचे सपोर्टरांचे चिंतचें पडटा, आमचे सपोर्टरी त्रासान पडटा.
नाल्यार हांव मोर्चेच काडून करपाचो. सो डेफिनेटली आता लोकसभा कशें आसा सिच्युएशन? लोक तुमच्या लोकांक बरोबर आतां आसा आमी सगळे झालेल्या? लोकांक आमी सजमायता अजुनूय म्हणजे चालू आहा. ओके. कमी आमी जेन्ना आमी हुंय मिटींग घेता तेन्ना लोक सजमता आनी ते सांगता तुजें सारकें म्हणून. डिफिकल्ट जाता कॅन्डिडेटाक जेन्ना घेवन भोंवता पळय तेन्ना बाब श्रीपाद नायकाक सांगपाक लोकांक ना. बाबा एका वोट कर बीजेपी कॅन्डिडेट म्हणून? ना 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 लोक उमेदीर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तरी तशें कितेंच ना. लोक ताका सारके खुशेन घेता. आणि तुमच्या बरोबर बीजेपीचे लिडर पयलींचे जे आसले ते सगळे बरोबर आमी भोंवता. एक पाट ते बाराबर भोंवता, एक पाट आमी आमच्या जाग्याचेर आमी मिटींग आमचे घेता. अशें म्हाजें चालू आहा. सगळे उलयता, सगळे आमदार म्हणटा आपूण ही लीड दितलो ती लीड दितलो. तूं कितली लीड दितलो सांताक्रुजान? पळय सांताक्रुजान न्हू हांव लीड दितलो म्हणजे आमचे लोक. कित्याक पळय म्हाका म्हाज्या लोकांचेरय विस्वास आहा. म्हाका जाय कितें आमच्या लोकांची कामां जालेली. ही व्हडली व्हडली कामां, धाकटी कामां न्हू, ही कामां केली न्हू तेंच्या लायफाची कामां. व्हडले व्हडले कलवट आतां पळय थिंगा हायवे हांव येयलोलो हो कलवट बांदता. कित्याक हें उदीक इंडियाचें दर्याक वचनासलें. हें उदीक हिंगा कुसता, स्त्रेला कडेन कुसता, गाणी मारता कमलें न्हू. आनी हें व्हडलें काम जावन आसा. एक आतां फ्लायओवर आमी चालू केल्लो चिंबला तो पळय आतां सीएमान आमी बीजेपीन वयतात तो चालू केलो. तो चालू जालो आनी कितले लोक 200 लोक मेलेले आमचे कमलें न्हू. ते आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जालेले आहा. मात तेज्याकीन व्हडले प्रॉब्लम ते अशी काम म्हाजे 50 कोटीचे गव्हर्मेंट गेला ते. हें 3.5 कोटीचें काम. मात हें काम जें हांव कोता हें काम तेज्याकीन व्हडलें काम. कित्याक हिंगासर न्हू पॅन्डेमीक जातलें आमचे गांवचें नांव पिड्यार जातलें. कित्याक तुमी पळयलां आतां बॉम्बे तुमी जाणा बेंड्रा कितें जाल्लें आहा. बेंड्रा तूं पयशी बेंड्रा तूं न्हिदोन पासून तो ट्रेनीन वयता गाडयेन वयता जाल्यार तुका थिंगा पावताच वास येता. आनी बेंड्राचें नांव आख्ख्या आमच्या इंडियेकूच न्हू आख्ख्या वर्ल्डाक पासून बेंड्रा म्हणून नांव पिड्यार जाल्लें आहा. तेच भाशेन न्हू म्हाका हें सांताक्रुजचें नांव पिड्यार जालें नाका. कित्याक हें उदीक दर्याक वचूंक जाय. तेका लागून आमी आतां 2 कलवट बांदपाक केल्या. थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक. कित्याक हे तर कलवट बांदिना हें उदीक हिंगा कुसपाचें. आतां हें उदीक क्लीन जावपाक आमकां एटलिस्ट म्हाका दिसता एक 5-6 वर्सां तरी वयतली. बाबा आनी एक विशय म्हणटा पळय तो फ्लायओवर केन्ना जातलो रेडी तुजो? फ्लायओवर हांव आतां उलयलां लोकांक त्रास जाता. पळय आतां कितें जालां न्हू फ्लायओवर आतां हो पळय आतां करपाक केला. हांव आमची मिटिंगूय जालेली आहा इंजिनियरां कडेन. आनी एक्सपोजिशनाच्या पयलो म्हाका एक सायड ती चालू जाली. पळय आतां कितें जालें पयलें न्हू आमचे स्लॅब घालताले ते एक कोताले. आतां ते 2 जाग्यांचेर कोता 2 कोता. आनी आतां बाय मे एंड टू जून मिड ऑफ जून म्हणल्यार म्हाका दिसता हो आमचो फ्लायओवर कंप्लीट जातलो. एक लेन पूण जातली जातली म्हणजे वचोन येवपाक ती सायड जातली. ओके. ही सायड मागीर चालू जातली आनी लोकांक स्मूथ फ्लो जातलो. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो सद्याक तुमचे सगळ्याकूच नॉर्थाक सावथाक धर काँग्रेसाचो कॅन्डिडेट आरजीचोय आसा. हेजे कितें इफेक्ट आहा तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुका? हेजो पळय कितें आहा कोणाकीय बसोंक जाता गमलें न्हू. आमच्या इलेक्शनाक पळयलां कोणाक कशें वोटींग पडलां ते गमलें न्हू. आनी अशे पार्ट्यो बसल्यो न्हू जाल्यार सगळे पार्टयेचो रायट. आमच्या नेचर कांय कमेंट जायना. आमचें काम आमी करपाचें ते पार्टयेचें काम तेणी करपाचें. आतां तूं जाणा इलेक्शन जालें मेयाचे 7 तारखेर एक पाट इलेक्शन जालें. मागीर आतां तुमी जाणा आतां कोण आतां हे आतां चडशे आतां काँग्रेसीचे जावं आजीचे कितें आसता हे लोकांक न्हू एक पाट भडकयता. आनी कितें आसता लोकांक अशें भडकयले न्हू एक पाट धर्माचे वयल्यान भडकयता. हे मनीस फकत न्हू इलेक्शनाक एक 6 म्हयने आहा म्हणल्यार ते भायर सरता असले भडकोवपाक. आनी लोकांक भडकयता आनी इलेक्शनाचो वारो करता रॉंग सांगता कमलें न्हू फोटी मारता कमलें. आनी अशें केलें न्हू कितें जाता लोकांक मागीर मिसगायड जाता. आनी मागीर आतां पळय मेयाच्या 7 तारखेर इलेक्शन जालें हे मनीस तुका दिसती पडपाचें ना. आनी फाल्यां आनी हे मनीस तुका दिसता लोकांची कामां करतले. लोकांची आमच्या कामां आहा गरिबाची कामां आहा जाली जावपाची. हे कामां कोण करतलो मागीर लोकांनी सजमोंक जाय म्हणटा. हे लोकांनी सजमोंक जाय. आनी हे इलेक्शन इम्पॉर्टंट इलेक्शन आहा. आतां कितें जालां चडशे आमचे सपोर्टर थोडे कितें म्हणटा बाबा तूं बसता तेन्ना आमी बीजेपीक करता तुका कोता सपोर्ट. आतां म्हणटा आमी दुसऱ्या पार्टीक कोता. तुका सांगनाका म्हणटा आमकां कोणाक करपयता लोकसभा. ना थोडे अशे उलयता. मात म्हाका तेंकांय सांगपाचें आहा कितें हे इलेक्शन अशेंच इम्पॉर्टंट आहा तितलेंच इम्पॉर्टंट आहा. कित्याक हे इलेक्शनाक आमकां हिंगा लीड मेवली जाल्यार कितें जातलें आमकां सीएमाकय हॅप्पी करपाचो आहा. सीएम आतां इतली कामां करता ऑलमोस्ट आतां 80 काय सांगूंक मेवतालें तुका बाबा डेव्हलपमेंट आनी कर म्हणून सारकें. कितें आतां ऑलमोस्ट आतां 80 करोड्साची कामां आतां केलेलीं आहा गमलें न्हू. आनी म्हाजी कितलीच ओवर 120 करोड्साची कामां म्हाजी उरल्या करपाची.
आतां कितें आसता जेन्ना हांव CMाक हॅल्पीक वतलो तेन्ना म्हाजी कामां बरी जातली तेका लागून हांव मागता आमच्या सपोर्टरा कडेन आमच्या लोकां कडेन हें इलेक्शन इम्पॉर्टंट इलेक्शन आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचें आमच्या डेव्हलपमेंटाचें आमच्या गोंयच्या डेव्हलपमेंटाचें आनी ही डेव्हलपमेंट आमी करून घेवया आसोसोर कळ्ळें न्हू कित्याक म्हाका जाय हांव ह्या आसोसोर म्हाका हांव जाता ते भशेन कामां करतलो चिंबला कितलो इम्पॉर्टंट दिसता तुमकां बिकॉज सगळे चिंबल्याचे दोळे धरता चिंबला आमी जाता ते भशेन आमी लीड मारतले चिंबला लीड मारतले चिंबला लीड मारतले ओवरऑलूय लीड आसतली तुमची हय ओवरऑल लीड आसतली ओवरऑलूय लीड आसतली सो फायनली तुमकां तुमच्या सांताक्रूज मतदारसंघान कोणूय बसों तुमच्या कॅन्डिडेटाक प्रॉब्लम आसचें ना ना आतां सद्याक आतां आमचो जिरिपात बसला हय तेका लीड आसतली कित्याक आतां लोक हांव म्हाका कडेन उलयता ते दिसपाक आनी सगळे लोकांचेर आहा म्हाज्यान कांयच उलोवंक जायना वोटिंगाचें हांव एकलो कांय करूंक शकना लोकांचो सपोर्ट तर आहा जाल्यारूच हांव करूंक शकता सो हिंगा मायनॉरिटीज आहा तो इशू कांय ना बाबा ना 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 डेव्हलपमेंटाचें काम करता लोक सजमतलो लोकांक म्हाजेर फेथ आहा आनी पळय थोडे आतां लिडर येता काँग्रेसीचे आनी कितें आमचेर इगेस्ट उलयता तेंकां न्हू रिजन ना आतां ते म्हणटले पयशे गेल्ले आतां जॉयन जावपाक गमलें न्हू रातचे म्हणटा पयशे मेजले हे केले हे आसले फुड्यान मेजताना जावं हे गेलेले ती मिशिनां हाडपाक हे आतां उलयता ते पयले सद्या हेणी आपले पळोवपाचे हे जेन्ना इलेक्शनाक बसता हे फकत पयशे खावपाक बसता आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाजे केन्नाच कोणूच सांगचो ना कोणाच एक पयसो गेल्ला म्हणून केन्नाच म्हाका लोक वगता आनी म्हाका लोकांचेर फेथ आहा आनी हे व्हडले पळय फोटी मारता ते लोकांनी हेंचें आयकपाचें ना हे आतां फकत बडकयता कित्याक ते जाणा म्हाजी हिंगा कामांय चलता लोकूय म्हाज्या बराबर आहा आतां लोकांक कशें ते आतां बडकयतले तेका लागून ही आतां तेंची नाटकां चालू आहा सो तुमच्या लोकांक एक मॅसेज कितें आसतली लोकसभाच्या इलेक्शनाचेर एक म्हाका इम्पॉर्टंट मॅसेज आमच्या लोकांक दिवंक जाय म्हणजे हे इलेक्शन आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी डेव्हलपमेंटाक लागून चड इम्पॉर्टंट लोकांनी ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीन BJP सपोर्ट करूंक जावो आनी तांकां निवडून हाडूंक जाय कित्याक जे आमी ही आमची कामां जातली ही लायफ लॉंग वतली इलेक्शनां येतली वयतली हे लोक कितें आसता काँग्रेसीचे हांवें पळयलां 4 वर्सां ते न्हिदता आनी मागीर इलेक्शन लागीं पावलें न्हू ते फकत मागीर बडकयता हेजेर कोण उलयता मागीर धर्माचेर उलयता आनी डेव्हलपमेंटाचेर उलया न्हू तुमी कितें करतले ते सांगा कितें करता ते सांगा हे इलेक्शन जाली 7 तारीख जाली गेले न्हिदले कळ्ळें न्हू म्हाका खबर आहा हांव जेन्ना काँग्रेसीन आसलो तेन्ना कितलेच पाट तुवेंच पयलो आसतले हांव लोकांक हाडटालो हांव ना जाल्यार तेंचे प्रोटेस्टूय जायनासले म्हाका सांगताले आनी हांवें म्हाज्या बोल्सांतलो देशपेस करून हांव तांकां हेल्प करतालो हांव लोकांक हाडटालो आमचे सगळे सपोर्टरांक खबर आहा कशें हांव कितें करतालो तो लास्ट मिटींग जाली आमची आझाद मैदानाचेर विराटो वा ते सगळे येयले तेंचे लिडर काँग्रेसीचे आनी म्हाका म्हणाले आमकां म्हणाले 500 लोक आनी एवरी टायम म्हाकाच सांगताले तेंकां कितले फावट सांगले हांवें ऑर्गनायज करा ऑल गोवा हांव येता तुमचे मिटिंगेक हांव दाखयता कशें ऑर्गनायज करपाचें तें म्हाकाच सांगप एवरी टायम बरें जायना न्हू मागीर हांवें तें आहलें पळय बरें मागीर म्हणालें कितें आमी देशपेस करता रे म्हणालें आनी थिंगासरी मागीर आणपणां करप गमें न्हू हांवें अशें कर ते अशें खंय हाडटले अरे तूं लोकां कडेन तशें करूंक जाता जायना न्हू फायनली तशें तुज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कांय जावचें ना लोक तुज्या बरोबर आसा लोक म्हाज्यार आहा आनी हे मनीस कितें करता न्हू फाल्यां पयशे दिवच्या टायमार न्हू आमच्या कार्यकर्त्यांक नाडलेले आहा पयशे वय दिता म्हणाले थिंगा आझाद मैदानाचेर दिता म्हणाले आझाद मैदानाचेर ते मागूंक गेले तांकां म्हणाले फाल्यां दिता म्हणून 2 म्हयने लायले कळ्ळें न्हू सेल्वीन नानी ते पावताले कळ्ळें मागीर तेणी डिसायड केलें की आमी हेच्या काँग्रेसीच्या फंक्शनाक वचून बोबो करतले म्हणून लॉस करतले म्हणून तांकां मागीर हांवें तेन्ना तांकां फाटीं काडलेले कळ्ळें आनी अशें बरें न्हू बरोबर कितें जाता न्हू कार्यकर्त्यांक आख्ख्या गोंयांत दुगो उपकारना आख्ख्या गोंयच्या कार्यकर्त्यांक हिंगा आमकां तर अशें करता जाल्यार तुमी दुसरे कार्यकर्त्यांक अशेंच करतले पार्टी तुमची वाटेली कशी पार्टयेची फ्युचर बरो ना कित्याक हेंचे लिडरूच सारके ना एनीवे फर्स्ट ऑफ ऑल टायम दिलो म्हणून तुमकां थँक्यू वेरी मच